देव बरो दिसता तुमकां सुमेस्तांक नितळ मनाची कितली बागी तांकां देव पळोवंक मेळटलो. वै भाव भयणीनो, देवान आमचे थंय दाराळ रितीन आपणाचो मोग ओतला जेजू क्रिस्ता मुखांत्र. आमी आज ताची भुरगीं जाल्या, आज आमी नितळ जाल्या जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान, आनी आमी भागी जाल्या जेजू क्रिस्ता मारिफात. जो कोण जेजू क्रिस्ता थंय एक जाता तो नवो जाता. पोरणे थंय गेले ताचे थंय नवें साम आयलें आनी तो नवो जालो. देवाचें काम तें. वय आज आमी नितळ जाल्या आमच्या कामा वरवीं न्हय, आमी आज नितळ जाल्या जेजू क्रिस्ता मारिफात. वय आज आमी क्रिस्तांव म्हणचे जिणें नीज जावन तो एक धर्म न्हय, बगर क्रिस्तांव जिणें बापा आनी पुता मदलो तो संबंद जावन आसा. पवित्रत्म्याचो एकवट तो जावन आसा आनी जेजू क्रिस्ता मुखांत्र आम्हा सर्वांक तें लाभलां. आज आमी मुखार कितें जाता असलो भावार्थ आमचे थंय आसा. मुखार बरवसो कसलो जेजू क्रिस्त येता आनी ताका आमी रूप पळयता आनी ताचे सारकींच आमी जाता. वय तवळ आमी कोण ताचे थंय एक जाल्या. बाप कसो पवित्र तशें आमी पवित्र जावन जियेता. कोणा मुखांत्र? त्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र आमकां जियोंक हे बागीपण जियोंक आमकां जेजू क्रिस्तान फावो केलां. आनी तवळ आपूण दुर्बळी म्हणून आमकां जाणा जावंक जाता. नितळ मनाची आमकां जावंक जाता. सादी बोळी आमकां जावंक जाता. दया दाखोवंक जाता. न्याय नीत सोदूंक आमकां जाता. आनी समाधान हाडूंक आमचे वरवीं साध्य जाता. हें बागीपण आपोस्तलांक मेळ्ळें. दगदणी कश्ट आखमान जेजूच्या नांवा खातीर तेंय सोंसूंक जाता. आनी तवळ आमकां संतोशान उडी मारूंक जाता. कित्याक आमचें नांव सर्गीच्या राजांत बरोवन दवरलां. आमी सर्गींची जाल्या, आमी बापाचीं भुरगीं जाल्या असल्या एका बरवशान आमकां जियोंक जाता. कित्याक जेजू क्रिस्त बेगीनच येता. आम्हा सर्वांकी आपोवन व्हरता आनी असलो बरवसो पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मेळटा. कसल्याय कश्टांती आमी थंय रावन मुखार वचूंक जाता. कित्याक जेजू बरीस आमी जाता म्हणली खात्री आमचे भितर आसा. कित्याक आमी बापाचीं भुरगीं. आमकां व्हरतो एक बाप मेळ्ळा, तो सर्गीचो बाप. तो केदींच आळवून वसना तसलो बाप आमकां मेळ्ळा. आनी ह्या एका संतोशान आमी वांटेली जावंक जाता. ह्या एका सस्नीक जिवितान आमकांय वांटेली जावंक जाता. तर हें सस्नीक जिवीत आमचें जायचें जाल्यार जेजू क्रिस्ताक हांवें जाणा जायचें, बापाक हांवें जाणा जायचें आनी तेंच जावन आसा सस्नीक जिवीत. आनी हेंच सस्नीक जिवीत दिवंक जेजू क्रिस्त आयला. जर तर तुवें हें जोडलां जाल्यार तूं भागी जावन आसाय. आमेन.